साधारणशे 7-8 दीस पयलीं बरयल्लें की हो कार्यक्रम जो आसा म्हणजे हे काम जे आसा पळय हे कामाचो शुभारंभ आज करुया आशिल्लो आनी त्यानुसार आज सकाळीं शुभारंभ आत्तां जाल्लो आसा. कामाची कॉस्ट जी आसा पळय न्ही ती साधारणशी 50-52 लाख सुमार जातली. पूण कॉस्टा पेक्षा महत्वाचें कितें जर जाय जाल्यार देवीच्या चरणा कडेन हें काम आनी तें काम करपा संबंदी हांव अशें म्हणन की मना पासून आयलें की हें काम बेगीन जावपाक जाय आशिल्लें. साधारणशी म्हाका दिसता 2 म्हयन्या भितर नोंद जाली आनी इस्टिमेट जावन पास जावन टेंडर जावन वर्कआउट सुद्दां जाल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा पळय न्ही तो बरे प्रतीन काम करता आसा नुरुद्दीन म्हणून आनी कारण बोरी ताणें आमच्या काम केल्लें आसा तशें पंचवाडी 1-2 काम चालू आसात आनी त्यामुळे काम बरें जातलें अशी खात्रीन घेया. आनी एक म्हटल्यार कशें WI डिपार्टमेंटाक कसलेच कामा कडेन कॉम्प्रोमायज ना. क्वॉलिटी इज द फर्स्ट थींग ती पयली. आनी दुसरी गोश्ट कितें जर जायत लक्षांत घेयात की उदकाचें संवर्धन. हांव हांगसर बशिल्ले कडेन म्हणजे उबो राविल्ले कडेन पळयतालो की सुंदर अशे उदकाचे झरे जे आसात पळय न्ही जे देवळां पोंच्यान हांगसर आयिल्ले आसात पयले डोंगराचे उदकाचे झरे जे आसात पोंच्यान जमनीचे आयिल्ले आसात आनी सुंदर उदक व्हावत व्हावत सकयल वता. म्हाका खबर ना सकयल खंय पावता म्हणटा ते कुळागरां बी पावता जर जाल्यार बरीच गजाल. समुद्रा वचून मेळटा जर जाय जाल्यार वायट ना. कारण समुद्राक अशें उदक वेस्ट जावपाक जायना म्हणजे वचून हें जावपाक जाय तेच वापर जाता. पंचायत मेंबर्स आनी जिल्हा पंचायत मेंबर्सांक म्हजी एक मागणी आनी विनंती हांव गोवन गोडींनी लक्षांत घेवचें. हें थोडेशें हांव केन्ना कितें उलयता तें थोडे अनुभव आसा. कारण जवळ जवळ 50-45 वर्सां सुमार राजकारणांत काडिल्ले आसात. शिक्षणा भितर जवळ जवळ 50-52 वर्स काडिल्ले आसात. ते आमी नेहमीच आमी गटर रस्ते उदक लायट हे सगळे उलयतात. म्हजी एक विनंती आसा असो थोडोसो बदल करूया आमच्या मतदारसंघात म्हणजे शिरोळेच्या मतदारसंघात पिवळेच्या मतदारसंघात की शुक्रार नाल्यार ब्रेस्तांव एक दीस जाय ज्या दिसा आमी उदका संबंदी उलोवपाचें शेती संबंदी उलोवपाचें बागायती संबंदी उलोवपाचें आनी तरूण भुरग्यांच्या वेवसाया संबंदी त्या दिसाक आमी तुजे आमचे गटर करपाक जाय रस्तो करपाक जाय लायट दिवपाक जाय वायर ओडपाची हे काम उलोवपाचें सो एक स्पेसिफीक दीस घेवया जेणे करून आमी हे लक्षांत घेयात की एक उदरगतीचें पावल जें आसा पळय न्ही तें खूब मोठ्या झगड्यान घेवंक शकता. म्हणजे नरेंद्र मोदी जे म्हणटात ते न्ही शेतकऱ्याचें उत्पन्न डबल जावपा जाय वगैरे वगैरे. हांव पयलीं काणकोण वता आसतना पळयतालो की काणकोण सादारण अशी 1 कोटी भर असो सपोर्ट प्रायस जाका आमी सबसिडी म्हणटात. सबसिडी जवळ जवळ 8 प्रकारचे कार्या खातीर मेळटा आनीक सुभाष रोड म्हणजे WRE डिपार्टमेंट आसा पळय हाजो सामको जवळचो संबंद आसा शेतकऱ्या कडेन बागायतकाऱ्या कडेन. कारण म्हणजे डिपार्टमेंटाचें नांवच आसा जलसिंचन आनी त्यामुळे हे जलसिंचनाच्या माध्यमांतल्यान शेतकऱ्यांचे कुटुंबा भितर संवसारा भितर उभारी मेळप हें खूब गरजेचें आनी त्यामुळे ताजे उत्पन्न जें आसा पळय हें डबल कसं जातलें ह्या संबंदी आमचें हें आसपाक जाय. म्हाका आमचे गोविंद गावडे बाबा म्हणजे जे सामके होतपूर अशे हे आसात एक विनंती की दर फायनान्शियल इयराक 2 कोटीचें टार्गेट हांवें म्हज्या मतदारसंघा खातीर 2.5 कोटीचें टार्गेट दवरलां. वेगवेगळ्या प्रकारची सबसिडी जी आसा पळय ज्या सबसिडीची शेतकरी लोकांक माहिती ना. आतां म्हज्या मतदारसंघात जवळ जवळ 4000 सुमार शेतकरी आसात बागायतदार आसात आनीक तुमच्याय मतदारांकसर 4000 किंवा मायज आसता 5000 सुमार आसतले. तर हांकां माहिती ना कसल्या प्रकारची सबसिडी मेळूं शकता खंय पर्यंत मेळूं शकता. आज प्रियोळ मतदारसंघ हो एक शेतीप्रधान मतदारसंघ देवदेवतांनी भरिल्लो हो मतदारसंघ आणि सदांच आमकां ह्या डोंगराच्या पायथ्याशी आमचो गांव वशिल्ले आसा आणि जेदे वेळाचेर कुळागर म्हणू नाका शेतां पिकां म्हणू नाकात हें उदक आमकां खूब म्हत्वाचें आसा. आनी म्हाका दिसता गेलीं 7 वर्सां जालीं सातत्यान आमी ह्या उदकाचो जो जलस्त्रोत्र जो आसा तो परिपक्वपणेन तेको सांबाळप आनी हें उदक जें आसा तें योग्य तरेन वावरपाक कसलीच तरेची तेजी वाट लागनासता आमी कशे तरेचो वापरपाक शकतले हेजें ज्वलंत उदाहरण म्हळ्यारूच आमचे जलस्त्रोत्र मंत्री सुभाष भाऊ आणि आज संपूर्ण गोंयान भितर हो उपक्रम राबयलेलो आसा आनी तातूंतले तातूंत म्हज्या मतदारसंघान म्हळ्यार मोठे मोठे व्हाळ आसात न्हंयो आसात बारीकी तळयो आसात ज्या बारीक बारीक तळयांतल्यान सुद्दां मागीर ते ल्हानशे फोंडार आसूं जे शेतां पिकां खातीर जशें भावनूच आतां याद केल्ली आसा आमकां एक सुंदर अशें आमी काम गेलीं कित्येक वर्सां आमी प्रलंबीत आशिल्ले ज्या जाग्याचेर शेतांय रोयताय आनी मागीर वांयगण रोयतात त्याच प्रमाणे भाजीपालोय काडटात अशा वेळाचेर फोंडारे घालून थंय पंप लावन हे सगळे काही गोश्टी आमकां आज उदकाचो पुरवठो आज दिल्लो आसा आनी अशेंच हें एक मोठें काम
एक नालो जो आसा तेजो बंधारो जो आसा तो बांधपाचे हे आज बुनियादीचो फातोर आम्ही बसवलेलो आसा. हांव सगळ्यांच पयलू आदरणीय आमच्या गांवचे आभार व्यक्त करता, कारण प्रियो मतदारसंघाचे एक एक काम बारकायेन भाऊ आमकां विचारता कितें तुजें असल्यार घेवन यो म्हणून. त्या बद्दल प्रियोळकरांचो हो मोग आशिर्वाद असोच आमचेर आसूं न्ही अशें भाऊ लागीं हांव विनंती करतां. आणि आज ग्रामस्थांनी ज्या तरेन आणि खास करून सगळ्या लोकांनी ज्या तरेन ह्या प्रियो मतदारसंघान आमच्या उदरगतीच्या मळाचेर जो एक भरभरून असो आशिर्वाद दिल्लो आसा तो असोच आसचो अशें एक मागणें परत एकदां करतां. आणि आमचें जें स्वप्न जो आसा की शेतकार हो आमचो भारत देशाचो एक ताठ कोणो जावन आसा, आणि ह्या सगळ्यांक बरे तरेचें सपोर्ट करप हें आमचें कर्तव्य जावन आसा. आणि तातूंतले त्यानूत शांतादुर्गा देवस्थाना सारखेली एक संस्था आणि एक देवस्थान अशा बारीक बारीक कामां खातीर बरेचशे आधार करता म्हणून त्यांचे हांव आमदार येना त्यांना खूप आभार व्यक्त करतां. असोच तरेचो मुखार सपोर्टूय त्यांचो आमकां लागतलो अशी अपेक्षा बाळगिता. आणि आज ज्यो काही गोष्टी हे काम व्हडले काम जे असा ते टाइम बाउंड पूर्ण करपा खातीर आम्ही कटिबद्ध असत. आणि एकंदरीत हे कामाचे जे स्वरूप जे असा ते स्वरूप कॉन्ट्रॅक्टर आणि आमचे इंजिनियर्स जे असा ते योग्य तरेन करतले. आणि हांव ऑलरेडी आमच्या देवस्थानाच्या पदाधिकाऱ्यांकूय सांगपाक सोदता की काम हे तुमचे जाऊन असा, ग्रामस्थांचे काम असा, तुमका कसे काम जाय तसे तुम्ही करून घेऊपाचे गरज असा. कारण मंत्री आमदार बाकीचे सगळे केन्ना आम्ही काम पूर्णपणे कसं जाता ते पळोवपाक पावपाना, पण जबाबदारी आम्ही जर सगळ्यांनी जर घेतली आणि क्वालिटी ऑफ काम भाऊ आमच्या तुझ्या डिपार्टमेंटातल्या बरीचशी कामे आमची पंच मेंबर म्हणून नका वस्तुस्थितीत उभी राहून काम करून घेता ही आमची जमिनीची बाजू जाऊन असा. आणि अशात समयाचे आज परत एकदा तुम्ही सगळे मोठे संख्येने हांगा जमिल्ल्याबद्दल तुमच्या सगळ्यांचे हांव परत एकदा स्वागत करता. एकदा आता हे उदक पावसान भरपूर येत न्हू आणि ते शेतात खावटे पडतात आणि ते उदक भीत वयता शेतात नुकसान जाता पण तो हे करता ते. सो आतां मिनिस्टराकडे तुम्ही सांगल्या उपरांत ताणें आतां कितें केलें देवस्थानान हे केलें हांव शांतवी देवस्थान लोकांकूच जाय सगळें. सो आतां केन्ना पर्यंत बांदून दिता म्हणून सांगलें तुमकां दोन म्हयन्यांनी कंप्लीट करता न्हू आज पाया भेटी जाले. सो हे समज जर बांधून काढले मागीर तुमकां शेत शेताचे हे जातले बरें. आतां अजून पर्यंत शेत लायता तुमी लायता लायता कितले शेतकार आसतले खूब आसा शंबरी शेतकार शंबरी शेतकार गांवठाण. सो ही तुमकां रिटेनिंग हे ते हे बांदकाम गरजेचे आशिल्ले गोवर्मेंटाक कितें सांगूंक सोदता तुमी तुमची आयज तेणी हे केल्या बद्दल अभिनंदन करपाक आनी आमचो बाब मिनिस्टर आमचो आमदार गोविंद गावडे आनी बाब बरें हें केलें आमकां. ओके तुमचें नांव कितें? मायनाक रोहिदास नायक आमचो अद्दे न्हू येता हय. सब्सक्रायब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटस्ट नोटिफिकेशन्स.